तुमच्या भाशेन आयजूय माझी मॉर्निंग रुटीन पळय आतां स्टार्ट करता. सो जेन्ना बीन फ्रेश मॉर्निंग आसता न्हू सगळीं कामां करपाक तितलीच उमेद येता. आतां जालें अशें की सकाळीं म्हाका बेगीनूच जाग जाली बिकॉज काल राती कडेन खूब बेगीन न्हिदलें आनी दनपारच्याकूय झेम बरी जाल्ली. सो हें सगळें रुटीन जेन्ना आमचें न्हिदपाचें, स्लिपींग, इटींग, ड्रिंकींग वॉटर, वॉटेवर इट मे बी, जें आमच्या हेल्थाक टायम टू टायम जाय आसता, तें सगळें आमच्या हेल्थाक, शरिराक बऱ्या भशेन पडलें न्हू, देन आमची बॉडी आमकां साथ दिता. सो अशेंच कितें तरी म्हाज्या बरोबर जालें, तेका लागून आयज बरी फ्रेश मॉर्निंग आसली. आतां फ्रेश मॉर्निंग जातकूच आळसपणा तर नासता. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो सकाळीं उठलें आनी हॉलाचे जितले बीन क्लियरन्स आसले, मेसाप आसले ते करून घेतालें. आतां तुमी पळोवंक शकता हांवें वेंटिलेशन ओपन केलें, बाबूचे टॉयज आसले ते सगळे लागीं करून तेजे बास्केटान दवरले. ह्या दिसांनी न्हू रातचें तेका अभ्यासाक घेवन बसता आनी अभ्यासाक रातचें घेवन बसल्या कारणान न्हू इतलो टायम जाता की मागीर तेका बॅग पॅक करपाक जिवार येता. सो हें काम हांव सकाळींच करून घेता बिकॉज बुकांचो शार्पनर, पेन्सील, कंपास सगळें हे वटेन त्या वटेन दवरलेलें आसता. सो तें सगळें पॅकअप केलें बॅगान आनी जितलें बीन डायनींग टेबलार क्लीन करपाचें आसलें तें क्लीन करून घेतलें. आतां तुमी पळोवंक शकता वन बाय वन एक एक सामान सगळें काडटालें. सो आमचे जो वावर आसता चड करून आमचें प्रेजन्स आसता तो चड करून हॉलानूच जाता. म्हाजो जावं, घोवाचो जावं, चेड्याचो जावं आनी फक्त स्लिपींग टायम आसता तो फक्त बॅडरुमान वयता आमी तेन्ना. सो जितलें बीन हॉलान मॅस आसलें न्हू तें वन बाय वन सगळें क्लियर केलें आनी चेड्याचें जो कितें युनिफॉर्म आसलो, युनिफॉर्माक जें कितें तेका लागता भितरलें बॅनियन जावं, शॉर्ट्स जावं, पॅन्ट, शर्ट, देन ताजो बेल्ट घालपाक न्हू पॅन्टीन म्हाका खूब वाज येता बट कशें कशें करून घालचेंच पडटा. देन फॉलोड बाय ताजें आयडी कार्ड एंड स्पॅक्स. हें सगळें जाग्यार दवरतकूच न्हू मागीर ताका एक मी टायम हांव दिवंक शकता बिकॉज एक फावटी भुरगो उठ्ठकूच न्हू तांकां आमी डायरेक्टली फोर्सफुली उठोवन ओके चलो ब्रश करो नाजाल्यार चाव पी अशें सांगूंक शकना. तांकां एक कडलनस जायी, तांकां लागीं घेवपाचें आसता, देन मागीर उठोवपाचें आसता. सो मॉर्निंग जेन्ना आमी एक तांकां मी टायम दिता सो तो एक स्पेशल टायम आसता. सो तेका लागून जेन्ना बीन म्हाका म्हटल्यार फ्रेश मॉर्निंग आसता आनी जेन्ना बीन म्हाका टायम मेळटा न्हू हेय सगळी प्रायर तयारी करून दवरता. सो तें सगळें जातकूच आयलें हांव नॉर्मल म्हाज्या किचनान जी कितें कामां करपाची आसली तें करपाक घेतलें. आयज न्हू बाबूचो व्हडलोसो कांय डिमांड नाहलो नाजाल्यार सकाळीं उठ्ठकूच ताजें आसतातूच. बट म्हाका आयज न्हू ताका ब्रेकफास्टाक बरें हेल्दी कितें तरी दिवपाचें आसलें बिकॉज खूब दीस जाले गॅप पडले हांवें कांयच दिवंक ना ताका. आनी हांवें हेंय नोट केलें की स्कुलांतल्यान तो एकूच टिफीन आपली एक भाशेचें जें तांकां दिता न्हू टिफिनीन तें रिटर्न हाडटा. तें म्हटल्यार चपाती आनी वटाण्याची उसळ टायप हाडटा. बट उसळ म्हटल्यार ती हांवेंनूय मातशी एक फावटी टेस्ट करून पयली ताका मात्तूय टेस्ट ना बट इट इज हेल्दी हां. अशें म्हणना की वायट आसा बट म्हाज्या चेड्याक कशें मातशें चमचमीत, मातशें तिखट एंड देन स्पायसी आनी सगळें मिक्स वरायटीज जाय ताका खाण्यान म्हणून तो रिटर्न हाडटा. सो आयज हांवें चिंतलेलें की ताका कितें तरी बरें हेल्दी ब्रेकफास्ट दिवपाचें. सो ताज्या पयलीं जें कितें च्यायेचें आमचें आसलें न्हू तें ताका च्यायेक दवरलें, च्या दवरली आनी फक्त ओरियो बिस्कीट दिवपाची आसली. सायड बाय सायड जितली बीन आयदनांची रास आसली रातभराची आयदनां एंड दिसभराची आयदनां एकूच टायमाक हांव लावन घेता बिकॉज हें काम म्हाका खूब बोरींगशें दिसता. आनी जायते विडियोजान तुमी पयलें आसतलें हांव हें सांगीत आसता तुमकां बिकॉज म्हजें मनूच नासता हें काम करपाचें कित्याक खबर ना. बट जेन्ना केन्ना बीन अलायन करता न्हू सगळीं आयदनां तेन्ना हांव सिस्टमॅटिकलीच अलायन करता. म्हटल्यार कप्स कप्साच्या जाग्यार, स्पून्साच्या जाग्यार, जी प्लेट्स आसता ती बीन बरे भशेन अलायन करता आनी तोप बीन आसता तें बीन बरे भशेन लावन घेता. आतां एक बॅच जो आयदनांचो आसलो तो सारको लावन घेतलो आनी रातचें पयतकूच न्हू आयदनाचें स्टँड म्हजें हें फूल खाली आसता बिकॉज दिसभराक जितलीं बीन आयदनां हांव यूज करता ती घासून घासून फक्त बेजिनाच्या सायडीन आसता. सो सेकेंड बॅचूय हांवें घेतलें आनी आयदनाच्या स्टँडाक लावपाक घेतलें बिकॉज पार्ट बाय पार्ट हें काम करतकूच मातशें स्लोली एंड क्लामली हें काम जाता. आतां
जितली बीन आयदनां लावन जातकूच सायड बाय सायड चेड्याक हांव उलो करतालें की बाबा उठ ब्रश कर म्हणून, बट सद्दांचें तेजें ज्या म्हणसर बापायची तापसाणी पडना न्हू त्या म्हणसर तो उठत ना. सो हांगा न्हू म्हाका मातशी एक फावर लावची पडटा की म्हाज्या हजबंडाकूच सांगता हांव ताका कशाय भाशेन उठय, बिकॉज वन्स लेट जातकूच न्हू मागीर तांचीच झगडी आसता, तांचोच बोवाळ आसता की फटाफट कर, बेगीन हें घाल तें घाल. एक एक फावटी च्या एन बिस्कीट देखून खायना तो. आनी जें म्हाका अजिबात नाका आसता उपाशी पोटान घरांतल्यान भायर सरलेलो. सो एक सगळ्यांचो मॉमीचो आमचो टार्गेटूच आसता न्हू, भुरगो घरांतल्यान भायर सरता आसतना कितें तरी 2 घास तेज्या पोटान पडपाचेच म्हणून. आतां ओरियो बिस्कीट फाटीं दिसांनी न्हू खावन खावन तेज्या पोटान खूब वर्म्स ताका जाल्ले आनी खूब त्रास जातालो. इवन स्कुलान न्हू डिवॉर्मिंगचे टॅबलेटूय दिल्ले, बट जेन्ना ताणें टॅबलेट्स खाल्ले न्हू त्या दिसा पासुनूच न्हू ताका तेजे जे वर्म्स आसा ते पडोंक लागले. बट मागीर म्हणपा लागलो की ना मम्मा पोटान दुखत आसा म्हणून. देन वी हॅड गॉन टू डॉक्टर एंड डॉक्टर रिकमेंड करून परतून डॉक्टरान लिक्वीड दिल्लें, लायक स्कुलान टॅबलेट्स दिता न्हू ताणें लिक्वीड दिल्लें सिरप. सो डॉक्टरान सांगलें की हातूंतले हाफूच घाल म्हणून. सो आमी त्याच भाशेन केल्लें आनी डिवॉर्मिंगची जी टॅबलेट एंड सिरप ताका खावपाक दिली. सो ताज्या मागीर जे रिजल्ट आसले न्हू डॅट वॉज 100% सक्सेसफूल. बट तातूंत हांवें ताका सांगलेलें की बाबा गूड ओरियो बिस्कीट मातशे खावपाचे कमी कर, म्हटल्यार मॉर्निंग जें आसता पळय तेन्ना विटा मारी खा आनी दनपारच्या टायमार भरलेल्या पोटार तूं ओरियो बिस्कीट खा. बट आतां असलें कितें आसता तेन्ना भुरगीं खंय आयकता, बिकॉज हांवें नोट केलां जेन्ना बीन ताका हांव विटा मारी बिस्कीट ओन्ली 4 दितालें मॅरी बिस्कीट तें बीन तो न्हू विटोन खातालो, म्हटल्यार ओकारे काडपाक लागलो. मागीर म्हाका अशें दिसपाक लागलें की ओके आसूं कितेंय खा बट मातसो खावन तरी वच म्हणून म्हाका न्हू न विलाजान हें ओरियो बिस्कीट दिवचेंच पडटा. हो ब्रेकफास्ट म्हटल्यार ताजो फेवरेट. हाफ फ्राय ताज्या वयर मीठ आनी मसालो हे 2 दितकूच न्हू ताका 2 पाव जायत आसता. एक हातून तेजें पोट भरत ना. म्हटल्यार 10:30 जेन्ना रिसेस आसता न्हू आनी असलें कितें दिल्यार तो खूब हॅप्पी आसता. म्हटल्यार ही कॅन कॉम्प्रोमायज एनीथींग इन फ्रंट ऑफ हीम, वेदर म्हटल्यार बरे अशे डिशीज ताज्या फुड्यान प्रोवायड केले नाल्यार स्नॅक्स प्रोवायड केले देन ही इज लायक नाका, म्हाजे फेवरेट थिंग्स म्हाज्या आयज मम्मान करून दिल्ले आसा. सो हेंच जाय आसता न्हू भुरग्यांची पोटां फूल म्हणटकूच मागीर आमी खूश आनी घरांतलो एनवायरमेंटूय हॅप्पी आसता. सो हे भाशेन न्हू हांव ताका 2 हाफ फ्राय करून दिल्ले एंड टिफिनीन घातले आनी घोवाक सांगलें की वयता आसतना म्हटल्यार ताका पावयता आसतना 2 पाव घालून दी. आतां म्हाका हांगा खबर आसलें की हे 2 आमलेट पाव खावन न्हू तो दनपारचो जेवचोच ना आनी मागीर तेच सीन हांवें दनपारच्या टायमाक नोट केलें. इल्लोसो जेवलो तो आनी मागीर म्हणपा लागलो मम्मा पुरो म्हाका आनी नाका. बट हाज्या वयल्यान म्हाका कळ्ळें की तेणें आयज 10:30 सुमार हेल्दी ब्रेकफास्ट आपलो केल्लो आसा. सो आय हॅव नॉट फोर्स्ड हीम. सो हांगा टिफीन बीन पॅक जाली. वॉटर बॉटल जी आसा तेजी स्टीलची आमी यूज करताली, तेजे वयले जे म्हटल्यार कितें म्हणटा तें धाकण आसता न्हू तें तेणें शेणयलें, ताका लागून न्हू ही बारीकशी बॉटल हांव ताका दितां. व्हडली जावं नाजाल्यार स्मॉल सायज जावं तो उदक पीत ना आनी घरान जेन्ना आसता न्हू ताका फाटल्यान लागोन लागोन उदक दिवन पियोवचें पडटा. इवन तो म्हाका म्हणटा की मम्मा म्हजें सुसून येल्लो कलर येता. मागीर ताका सांगता हांव दीस इज द रिजन तूं उदक पियना म्हणून तें अशें जाता. उदक जाता तितलें बाबा पीत रावंक जाय. बट भुरगीं न्हू ती केन्नाय खंय सारकीच हाय लेवलाची तान लागता तेन्नाच तांकां उदकाची याद येता. बट तांकां हें खबर नासता की आफ्टर 2 आवर्सान एक एक ग्लास जावं पियोंकूच जाय. म्हाजें कशें आसा की हांव व्हडले जे ग्लास आमी यूज करता न्हू लायक आमी जेवता आसतना व्हडले ग्लासीस यूज करतात ते क्वॉन्टिटीचे दिना. स्मॉल स्मॉल ग्लासीस आसा म्हाज्या फुड्यान ते ताका 2 आवर्सान हांव दीत रावतां. आनी हे दिसांनी हांवें ताका सांगलें की हो बाबा टार्गेट फॉलो कर. एक जग म्हटल्यार फ्लास्क जो आसा न्हू तो हांवें भरून दवरलो आनी ताका सांगलें फूल डेक हो तूं टार्गेट कंप्लीट कर आनी उदक पीत राव. हे दिसांनी न्हू तेज्या हातीक खूब खाज येता, खबर ना कसली एलर्जी जाता ती.
आतां हांवें हेंय नोट केलें की जेन्ना हांव आईगेर वयतां म्हटल्यार तो थंय न्हू भुरग्यांबर मातयेन खेळटा तेन्ना त्या मातयेची एलर्जी. बट हे दिसांनी तो असो खंयच वचोंक ना की मातयेन खेळपाक ना जाल्यार आनी खंय कितें करपाक म्हणून. इवन तो क्लेबर खेळटा आसतना तेका बीन न्हू हातीक भरपूर खाज येताली. सो क्ले वी हॅड स्टॉप. हांव तेका केन्नाय पीठ दितां खेळपाक जेन्ना बीन हांव चपातेचें पीठ मळटा न्हू तें. बट आतां हे टायमाक म्हाका कळना तेका हातीक एलर्जी कशी आनी कित्याक लागून जाली ती. ऑलवेज ही सेज की मम्मा गरम उदक करून दी, तातूंत डेटॉल घाल आनी त्या गरम गरम उदकान न्हू तो हात आपले घालता. मिन्स फर्स्ट स्टार्टींग जे प्लाम्स आसा न्हू ते घालता आनी ते तेका खूब रिलॅक्स अशें दिसता. सो तेकाच लागून न्हू हातीक हांवें लोशन लायलें एंड कँडीड पावडर आसली म्हाज्या फुड्यान ती बीन लायली आनी स्कुलाक मातसो रेडी केलो बिकॉज तेजे न्हू हेय सगळीं कामां फाटल्यान लागल्यारूच करता तो. ना जाल्यार सोफाच्यार नाल्यार विंडोच्यार बसून आपल्या ध्यानान आसता आपलें खेळपाचें नाजाल्यार कितें तरी खबरी सांगपाचें. आमच्या बरोबर खूब उलयत आसता हे खबरी ते खबरी स्कुलान अशें जालें तशें जालें आनी तेजे ते नॉटी नॉटी खबरी आयकपाक न्हू आमचो अर्दो वर म्हटल्यार पावण तास कसो वयता कांयच कळना. सो बाबू हांगा रेडी जाल्लो तेका बॅग दिलें स्पॅक्स लायले कपडे घातले एंड आयडी बीन घालून तेका बाय बाय केलें. सो नाव हियर कम्स माय रिलॅक्सेशन टायम म्हटल्यार 10 मिनटाचो कांय ना जावं मातसो ब्रेक घेता बिकॉज सकाळीं 6:15 उठोन जी गडबड चालू आसता टील 7:30 न्हू बॅक टू बॅक कामां चालूच आसता म्हाजी. तेका लागून एक पॉज घेता जेन्ना हे दोगूय भायर सरता तेन्ना. कमीच कमी 10 to 15 मिनिट्स लागता केन्ना केन्ना बस लेट येता केन्ना केन्ना बेगीन येता. सो तो एक पॉज घेवपाक म्हाका तरी कंपल्सरी दिसता बिकॉज इतली धांवपळ आनी आतां हो व्हिडियो सायलंट आसा बट आमचें न्हू तोंड चलत आसता. आमी एकमेकाक तापयता एकमेकाची फकाणां करता भायर सरता आसतना एकमेकाक कितें कितें म्हणत आसता जेन्ना आमकां ती ती वस्तू हातीन मेळना तेन्ना. सो मातसो 10 मिनटाचो पॉज घेतलो मातशें मोबायल स्वायप केलें कितें कितें रिल्स पयले आनी परतून लागलें हांव म्हाज्या कामान. सो नाव आय हॅव केम टू माय ब्युटिफूल कॉर्नर जो म्हाजो आतां स्लोली फेवरेट जावपाचो आसा असो दिसता म्हाका. सो मातसो टायम स्पेंड केलो म्हणटात न्हू झाडां जिल्लो टायम स्पेंड करता तेंच्या बरोबर उलयता न्हू तेंच्या भितर एक अलगूच जीव येता. म्हाका म्हाज्या एका सबस्क्रायबरान कमेंट केल्लें की प्लांट ब्रिंग पॉझिटिव्हिटी. आय एम 100% अग्रीड विथ दॅट कमेंट एक्चुली. सुंदर सोबीतशी अशी सकाळ चिमण्यांचो बारीक आवाज आनी एकदम लायटसो दव कसो आयज पडलेलो आसलो आनी बाल्कनीन बसून हें काम करपाक खूब पॉझिटिव्हिटी येताली आनी स्लोली इंट्रस्ट आतां म्हाजो गार्डनिंगान वाडत आसा आनी इतलें बरें दिसता हेंची कॅर घेवपाक म्हटल्यार इट इज लायक अ पार्ट ऑफ अ फॅमिली कशें दिसपाक लागलें. सो आयज न्हू फक्त माती वयल्या वयर फक्त डीग केली सो डॅट द रूट्स गेट अजून तर रूट्स येवंक ना बट लेट अस लूजन अप द सँड बिकॉज उदक आनी वत लागतकूच न्हू एक फर्मनस येता मातयेन तेका लागून मातशें वयल्या वयर एक 10 दिसांनी किंवा 8 दिसांनी पासून लूजन अप करतकूच न्हू झाडार एक मातसो तेंकां एक टायटनस आसता तें मातशें लूज जाल्ल्या भशेन दिसता. सो आयज न्हू उदक हांवें वयल्यान मातशें स्प्रिंकल केलें सो डॅट डस्ट जितली बीन लिव्सार बसलेली आसा पानार बीन बसलेली आसा न्हू ती मातशी वॉश जावनी. एक्चुली म्हाका खूब उमेद येता की पायप लावन न्हू हेंच्यार बरें वॉटर स्प्रिंकल करपाचें बट दॅट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज म्हाजो जो नळाचो कनेक्शन आसा तो एक कॉर्नराक आसा आनी म्हाजें जो गार्डनींग कॉर्नर आसा तो दुसऱ्या वाटेन आसा. सो सपोज केन्ना अशें पॉसिबल जालें जाल्यार तशी वाडूय जावंक जाय न्हू झाडांची. आतां झाडांनी म्हाका साथ दिवंक जाय बिकॉज मातशें अगेन्स्ट रावून हो आतां कॉर्नर हांवें सेटअप केल्लो आसा. सो झाडांची कॅर घेतली आनी बऱ्या भशेन हें सगळें सेटअप करून तुळशीची पयलीं जाल्यार केसरां मातशी येयल्लीं आसा सो वयल्या वयर जितलीं बीन केसरां आसलीं न्हू ती काडली सो डॅट तुळशीची वाड आनी मातशी बऱ्या भशेन जावनी. सो आतां तुमी पळोवंक शकता हें म्हाजें बारीक सोबीतशें अशें गार्डन.
वयर हांवें तुळस सेट केल्ली आसा, तेका बीन उदकान न्हू बरे भशेन केन्ना एक 2-2 दिसांनी धुयत आसता बिकॉज डस्ट बसल्या कारणान न्हू मातशें एक ओल्डिश टायप लूक येता आनी वॉश करतकूच इतलें बेस्ट दिसता आनी नेचर तर तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान कितलो सुंदर आसा आनी ही झाडां न्हू आतां सारकी ड्राय पडलेली आसा बिकॉज स्लोली आतां मार्च म्हयनो स्टार्ट जालो म्हणटकूच गरमी वाडली. सो हें सगळें काम जातकूच परतून हांव म्हाज्या कामाक लागलें. दॅट इज म्हाका जितले बीन दिसभराचे आमचे कपडे आहले रेग्युलर कपडे आहले ते वॉशाक घालपाचे आसले. सो एका बकेटान वॉशिंग पावडर घालून जितले बीन कपडे बाथरुमांनी आहले आनी चेर्सान सोफाचेर हांगा थंय उडयल्ले आहले तुवाले बीन सगळे लागीं करून न्हू हे वॉशाक घातले. कपडे सोदचे पडटा बिकॉज यू ऑल नो की एक मेंबर आसो किंवा 10 मेंबर्स आसो, आमी जावं नाजाल्यार भुरगीं जावं नाजाल्यार आमचे घोव जावं नाजाल्यार पेरंट्स जावं खंय ना खंय चुकोन एक कपडो खंय ना खंय उरतातूच तो. सो म्हाज्या कडल्यान केन्ना केन्ना अशी मिस्टेक जाता, सगळेंच कांय वॉश जायना म्हाज्या कडल्यान बट जाता तितलें हांवें कलेक्ट करून हांगा हांवें हें काम करून घेतलें. आतां हें काम जातकूच येयलें हांव म्हज्या बेडरुमान आनी म्हाका आतां बेड क्लीन करून दवरपाचें आसलें. कशें आसा मॅसी बेड सोडूंक जायना आनी हें हांव म्हणटा आनी ही आख्खी दुनियाय म्हणटा बट लिटरली तुमकां सांगो हें म्हाज्या चेड्यानूय म्हाका न्हू हेज्या वयल्यान एक लॅक्चर दिल्लो की मम्मा बेड न्हू बरे भशेन दवरपाक जायना खंय. म्हणल्यार तेज्या न्हू ऑपोजिटूच आसलें ओके. आमची ऑपोजीट आसा आनी भुरग्यांची आतां स्टोरी आयका कशी कितें ती. ताणें मोबायलान पयलें आसतलें की अशें म्हणटात की बेड जितलें न्हू एक बेडरुमान सपोज आमी कोण न्हिजना जाल्यार बेड न्हू मॅसी दवरूंक जाय खंय म्हटल्यार क्लीन दवरूंक जायना. सपोज क्लीन दवरता न्हू जाल्यार गोस्ट येता आनी न्हिदता. अशें हें म्हाज्या भुरग्याचे खबरी. मे बी करेक्ट आसतलें ऑर मे बी रॉंग हांव नकळो बट कामाक भायर सरता आसतना हें सगळो रुटीन फॉलो करपाचें. म्हाज्या कामान हें सुटचें ना बिकॉज हें सगळें सेटअप करतकूच कामाक भायर सरपाक खूब बरें दिसता बिकॉज कामा वयल्यान घरान येतकूच जी क्लेनिनस घरान दिसता न्हू ती पळोवपाक आनी एनर्जी येता आनी पॉजिटिविटी आसता घरान. झाडपाचें पुसपाचें केन्नाय चुकोन म्हटल्यार पुसपाचें 2 दीस सोडून बीन करता हांव 2-3 दीस सोडून बट एवरी डे सान मारप बेड क्लीन दवरप आनी खूब कितें आसा जें डेली रुटिनान हांव फॉलो करतां. बट हें तर जायच न्हू बेड क्लीन तर जायच. सो बेड ह्या भशेन बऱ्या भशेन सेट करून घेतली, कुलर एक वाटेन दवरलो आनी विंडो बीन क्लोज केली सो डॅट वयच्या टायमार जेन्ना गडबड आसता न्हू सो विसरोंक जायना तेका लागून तेन्नाच्या तेन्ना विंडो क्लोज करून कर्टन्स लावन घेता. आतां विंडो एक ओपन कित्याक आसता रातच्या टायमार न्हू मातशी गरमी जाता तेका लागून मातसो एक वेंटिलेशन ओपन दवरून न्हू मातशी भायली एक फ्रेश एअर येता आनी झेमूय बरी पडटा. सो ड्रेसींग टेबलूय सायड बाय सायड बरे भशेन सेट केलें एंड एज युजल म्हाका आतां घोवाचो ब्रेकफास्ट करपाचो आसलो म्हणून आयलें हांव परतून किचनान. आतां चपातेभर तोंडाक आसलें सो ताजो व्हडलोसो टेंशन नासलो म्हणून आयज खूब कितें कामां न्हू हातीन घेतलीं. तोंडाक करपाचें आसा म्हटल्यार 15 ते 20 मिनटां तातूंतच वयता. भाजी सपोज करपाची आसा जाल्यार भाजी शिणूंक जायी ती बरे भशेन वॉश करूंक जायी तेका कांदो जावो ती वॉश करा फोण्णीक मारा तेका शिजया देन आमकां सोय जायी. जगभराचे मसाले हे सगळे प्रोसेस करता करता न्हू सकाळचो हाफ एन आवर तर तातूंतच वयता. आनी सायड बाय सायड सपोज ताज्या भितर भुरग्यांचे आनी दुसरें कितें डिमांड आसलें जाल्यार तातूंत आनी 10 मिनटां एक्स्ट्रा एड करा. सो तसलो आयज कांयच टेंशन नासलो म्हणून आयचो व्लॉगूय मातसो व्हडलो आसा आनी आयचो रुटीनूय मातसो सारकोच व्हडलो असो म्हाकाय दिसलो. सो चपाती करपाक हांवें पीठ घेतलें आनी बरे भशेन मळून दवरलें. आतां हें न्हू हांव सोसायटी वयले जे गंव मेळटा न्हू तेच हांव यूज करतां. आशिर्वाद आटा डायरेक्टली हाडिना. केन्नाय सपोज बाय चान्स एमर्जन्सी म्हटल्यार केन्ना चुकोन एकदम अचानक अशें काबार जालें आनी हांवें फॉलोअपूच घेवंक ना की म्हाका आतां पीठ जायें म्हणून तेन्ना हांव आशिर्वाद 2 किलाचेंच हाडटा आनी तितल्या टायमाकूच यूज करता. बट हे जे गंव आसता न्हू जे सोसायटीर मेळटा ते घरान हाडून बरे भशेन क्लीन करून आनी ते दळण बीन घेवन दळून बीन हाडटा आनी ताजेच हांव चपाती करता. आनी हेजे जे बेनिफिट्स आसा न्हू चपाती मोवूय उरता हेल्थाकूय बरें आसता बिकॉज आतां जे पॅक्ड सिल्डान आमकां जितले बीन आमकां
पीठ मेळटा न्हू तें सांगूंक शकना कितले मिक्स्ड आसता आनी कितले कशे कशे आसता तें कांयच खबर ना. सो प्रोसेस म्हाजो खूब लेंदी आसा बट म्हाका हे चपाते खावपाक खूब बरें दिसता. सो चपातीचें पीठ मळून दवरलें आनी दाराचेर मातशी रांगोळी काडून घेतली बिकॉज ऑलरेडी हांवें सान मारून घेतली आनी भायर मातसो वोलो कपडो घालून पुसलेलें. आयज पुसपाचें नासलें म्हाका अशें दिसोंक ना की पुसूंक जाय बिकॉज न्हू 2 दीस पयलीं हॉलिडे आसली होळीची तेन्ना हांवें घर बऱ्या भशेन खूब बऱ्या भशेन 2-3 फावटी उदक घेवन न्हू फूल घर पुसून घेतलेलें. सो जेन्ना फूल टायम दिता न्हू बरो पुसपाक बीन तेन्ना अशें 3 to 4 days स्कीप देखून केल्यार जाता. सो सगळें कामां जातकूच न्हू बरे भशेन न्हांवन घेतलें आनी मातशी एक बारीकशी तिकली लायली आनी परतून आयलें हांव किचनान घोवाचें ब्रेकफास्ट करपाक. सो चपाते बीन जाल्लें आनी तोंडाक जशें की हांवें सांगलेलें तोंडाक आसलें म्हणून कालचे जे तांतयांचो मातसो रोस केल्लो आसलो न्हू तो उरलो आनी कडक चाव बीन हें सगळें मेळटकूच आनी 3 वरां तर म्हाका कांयच टेंशन नासता टील 2 o'clock बीन म्हणूंक शकता. बट हेतूकूच बरें गरम गरम जेवण जाय ओके. सो ब्रेकफास्ट रेडी आसलो घोवाक ब्रेकफास्ट सर्व केलो आनी हांव येयलें बेडरुमान परतून सगळें म्हाजें कामाक वचपाचें सेट करपाक. सो बरे भशेन कोम केले केंस एंड जे कितें म्हाका जाय न्हू प्रोडक्ट्स ते लावन घेतले आनी आतां फक्त 10 ते 15 मिनटां उरलेलीं कामाक पावोंक जाय आसलें बिकॉज एक टिचर आमची मातशी घरा गेल्ली एबसंट आसली सो म्हाका ऑलरेडी टिचरीन सांगलेलें की म्हटल्यार आमची जी सिनियर आसा तियेन सांगलेलें की मातशें बेगीन पाव. सो असो आसलो म्हाजो आयचो रुटीन. सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. फाल्यां परतून मेळया. बाय.